हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू सगळी बरी? आम्ही आहे सगळी बरी. आणि येस, आता बाप गेलो धाडो. आता म्हणलें व्लॉग कॉमेंट्स करता नाजाल्यार हें जाता न्हू तेका लागून. सो मामीन राती तुमकां सांगलेलो कालच्या व्लॉगान ते शेण काडटो म्हणून. आनी सो आयज शेण काडलें, कंप्लीट जालें. लूक दाखयता. ते जालें ते शेण काडून लिंप जालें तें आतां शेण थंय बसलां. शेण काडलें आनी आतां जालें तें मागीर सगळें ऑलमोस्ट रेडी. आतां सायडीक बॅकग्रावंड पेंट मारूं चिंत्तालें, पूण पेंटाची बाबा ऑलरेडी तोंडी जालो आहा न्हू. सो त्या पेंटाक हांव अवॉयड करता. म्हळ्यार आख्खी पेंट न्हू, म्हाका आतां गोट्या कडेन न्हू मातसो पेंट जालो, पूण हांव अवॉयड करता पेंटाक लागून, बाबाक लागून, वासा लागून. सो चिंतलोलें आयज फ्रायडे न्हू, सो चिंचोणगार वयता म्हणून. आनी डॅडीक हांव तो पेंट मारूं लायता म्हणून. फ्रायडे सॅटर्डे संडे इवनींग येतली तें म्हळ्यार तो सुकतो न्हू, वास वयतलो. बट बाबागे तोंडी जालो आहा न्हू, मातशी नाक हें जाता तेगेलें. सांगल्या ते भाशेन तेंगेलें रनींग नोज बी तशें ना न्हू, फकत राती कोणें तेका फुगार जाता. आनी थिंगा म्हणल्यार मागीर प्रॉब्लम जावंक नाका न्हू, कितें वायट बरें आसोता. आदार ना न्हू थिंगा, मागीर हूंय कितें कात तें खबर ना. सो अवॉयड केलें वचपा नाका म्हणलें हांवें. आसतिया म्हणलें. सो आसतिया. आनी आतां न्हू धवूय पडटा न्हू. बाबाक कॅपू हाडून हांवें. पयलीं आमी गेलोलीं कॅप हाडपा, म्हाका मेळोना तें मडगांवां. तो म्हणलो तेशी आहा म्हणून. बट तेशी आमकां म्हणल्यार मेळोना, आमकां लेट जालो न्हू, राती जालोली. सो म्हाका मेळोना. सो पणजे वचों जाय म्हाका, चोवपा जाय खंय मेळटा कितें तें. प्लस आनी 2-3 कामां आहाय, सो ती बी करपा जाय. सो चोयता कशें कितें जाता तें. ओके. आनी पळय आतां ABCD ज्यूस करून क्युब्स करून दवरला. कालसून कमेंट्स केले ABCD ज्यूस पिवपाक. आनी स्वीट ना तो तितून हांवें 2-3 वस्तू घायल्या, त्यो कोडू जाताला, सारको कोडू लागता. बट तो हेल्था, ओवरऑल हेल्था बरो. सो तेका लागून हांवें तो केला. आनी तसोच काल आमी पिलें, हांव आनी मामी जाल्यार कोडू पितलो, सो तें तितलें हें जावना. बट म्हाका भरपूर त्रास जाता पिवपाक. जाका हांव कोडू म्हणटा तें केन्ना इनटेक करना. आनी ऑनलायन न्हू ABCD ज्यूस पावडर मेळटा, सो तें घेवंक जाता, पूण तूं तुगे करून पिता तो फार बेटर न्हू. सो हेचोय मागीर ABCD ज्यूस केला. क्युब्स, एक क्युब्स न्हू ग्लासान घालपाचो, उदीक घालपाचो, गरम उदीक घालपाचें आनी कंज्यूम करपाचो एम्प्टी स्टमाकाचेर. सो चोवया कायज कालसून कमेंट्स केला कितें डिफरन्स दिता स्किनीक कितें कात तें म्हाका खबर ना. सो ट्राय कोता. सांगला ते भाशेन कॅर घेता न्हू हेर स्किनाचे, ओवरऑल हेल्थाचे. सो हांवें केलें तें. आनी रिसर्च करीत जाल्यार 2-3च घालता ABCD ज्युसार. बट हांवें न्हू तितून सांगता तुमकां. हांवें न्हू तितून लिव्स आनी मोरिंगा लिव्स घायला, तेका लागून तो कोडू मारता आनी कोडू मारता. एक म्हयन्याचो कसो जालो तो क्युब्स मागयलो. एक क्यूब घेतलो, हितून कोडू मारता, सो 2 क्युब्सांनी घालून पिवपा हें जावना म्हाका कडेन. ही खूब क्यूब करतलो पितल्यो. मामी काल हांवें टेस्ट करून दिलोली, ती म्हणटा आपूण नाका तूंच पी हूंय. सो ती इसरोली पिवपाक. सो गरम उदीक करून दवरला, एक क्यूब घालतलें. आनी तुमकां ABCD ज्यूस कसो करूंक जाय तें सांग जायें चोवपा जाल्यार नॅक्स्ट बॅच करता पळय तेन्ना करता, तेन्ना दाखयता तुमकां. बट तेन्ना हांवें डिसायड केला मोरिंगा लिव्स आनी कडी लिव्स घालपाना म्हणून. तुमी म्हणटले कडी लिव्स घालता, ही कडी लिव्स जाता. येस, कडी लिव्स बेस्ट फॉर जाण. कितें जाणां कडी लिव्साचो पावडर करूंक जाय. दूद उदकान सकाळीं फुडें 1 स्पून पिवोंक जाय फॉर हेअर ग्रोथ, हेअर लॉस, हेअर फॉल, स्कीन एकदम बरी. तेका लागून तुमी सावथाचो लोक चोयल्यार सावथाच्या लोकांचे केस कितू बरे आसताय ते. सो तशें तेत. आनी हांव सद्दां म्हाजे तेगल्या चॅनलाचेर सद्दां सांगता इनटेकूय बरो आसूंक जाय आनी आवटलो लेयरूय बरो जाय. तुमी बरें शॅम्पू यूज करतली, बरें हें करतली, जायना तें. तुमगे इनटेक बरो ना न्हू जाल्यार तुगे कितलें भायले लेयर कहलोय लाय, कितेंय लाय, जायना. स्किनीचे बायन तुमी कितलेंय कॅर घेया, बरी म्हारग म्हाजे भाशेन म्हारग प्रोडक्ट्स लाया, कितें करा, आतां लायता ते प्रमाणे मेवता. रिजल्ट मेवना म्हणना, म्हाका रिजल्ट मेवला. गूड वायब्सान म्हाका खूब रिजल्ट मेवला. स्कीन भरपूर हें जालें. बट इनटेक तुमगे भितरसून बरी ग्लो येता तो दुसरोच आसोता.
सो ताका लागून तेश कोता कमेस कोता स्ट्रॉंग जाला आनी मातशें एक म्हयनो चोयतलें आनी उपजयल्यार एक वस्त घेताय कॅरट जाल्यार कॅरट ज्यूस पितले कोकोबर जाल्यार कोकोबारू घालता एक पिल्या म्हणून एक सगळें घालून केलें जाल्यार हें कसो न्हू प्लस पॉयंट कसो न्हू सो ताका लागून कितें म्हणटात तें मोरिंगा लिव्स आहाय ते तरी भाजी करून कंज्यूम करून जाता कडी लिव्स दाळीन बी घालता म्हणून ता काडून दवरता मागीर संवय हांव खायना ती काडटा आनी दवरता सो ताका लागून तितून ग्रायंड करून घायलीन आनी केल्यार बरें जाता मम्मी कितें करता कडी लिव्स काडून बी दवरता न्हू शाकोती बी करता न्हू तेन्ना कडी लिव्स घालता ती थोडीशी घालता मस्ती हावदी म्हणून मातशें बरें म्हणून सो ती कोता तशी आमकां कितें आमी खायना जाल्यार कशें आमी खावूं तें वस्तू लागून सो चोया कशें कितें आतां वयता हांव कंज्यूम करपाक कोडू लागता गाय सारकें कोडू आहा चोयता कशें तें ओके मागीर मेळटा केलाय ओके आनी चोय गरम उदकान तो क्यूब घायला तितलो इफेक्टीव जावपा ना एक क्युबाचेर आनी घालता दिसलोले हो जातो म्हणून एक म्हयनो कसो सो हांवें 4 क्युब्स घायले सो म्हाका 4 म्हणल्यार 7 दीस पुरो दिसाचो बॅच जाता तो सारको आनी 4 क्युब्स घायल्या तितलोले जावपा ना म्हणून म्हाका पूण फायदो कितें पियो न्हू एक क्यूब घालो न्हू तेतून ते न्युट्रियन्स ते जावपा ना आनी वासाचेरूच कुडसाण मारता ऑल सेट टू ड्रिंक स्टमक आनी कितें म्हणल्यार तोंडूच पयली तशें सोसून भितरले बरो रिजल्ट जाय जाल्यार दवरूंकूच पडलें न्हू चोया मम्मी कितें करता मम्मी पीत काय म्हणून कित्याक म्हाका दिसता ती च्या पिल्या कशी म्हणून चोड कितू टायम जाला एटलीस्ट 1 hour 9 जाल्या 10 o'clock इंटेक करपाक कितें ओके मागीर मेळटा तुमकां आतां मातशें बसता सारकें कोडू जाला तोंड मागीर मेळटा गायज मागीर मॉर्निंग रुटिनाचो स्कीन केअर रुटिनाचो हांव कशें केअर घेता तेजो व्लॉग केला सो तो आयज वयतलो आनी होय व्लॉग आयज वयतलो सो आजून तुमकां कोणा चोवपाक जायना मागीर मॉर्निंग रुटीन स्कीन केअर रुटीन सो जाचो तुमी थिंगा वचोन तेजेर क्लियरी दाखयला कशें कितें आनी म्हाका एक मिस्टेक जाली कितें जाणा तांत कोतालीं 2 काडलोलीं तांतयां धांवन गेलें सकयल आनी टाकून पडलें तितून म्हाका पावो पडलो मम्मी काडटली पूण हांव रेज केलो हालोली पॉरेज नाका तुमी म्हणटली बदाम ब्रेड तांतें खाता काय म्हणून येस तांतें ब्रेड खाता पॉरेज नाका म्हणून म्हाका सो पॉरेज आहा केल्लोली पण ती म्हाका नाका सो तांतें कोता आनी 9:30 जाले सो 9:30 हांव 10 म्हणल्यार ब्रेकफास्ट करतलें तेजे पयलीं हांव एडिटींग करूंक बसतलें सो रेडी कोता एडिटींग कोता ब्रेकफास्ट कोता कित्याक हांवें 9 सुमार तो ज्यूस पिलो न्हू सो लेट्स मागीर मेळटा म्हाजो ब्रेकफास्ट तांतें ब्रेड टोस्ट आनी 2 डेट्स ओके म्हाजो ब्रेकफास्ट तेजो इवनींग मेळटा तुमकां आतां ऑलमोस्ट 5 जाले आनी एकले बाबागे फ्रेंड येयला ते नेबरान ती बाय येयला शॉपाक सो दोगांय खेळटाय ती आनी आमगे दोग गेलेली पोंचे कॅब बी चोवपा बाबा म्हाका मेळोना आयज थर्सडे न्हू सो सॉरी आयज फ्रायडे न्हू म्हापसा वचों सोदतालें मम्मी म्हणलें नाका कित्याक ओल्ड गोवा फेरी येयलो आहा न्हू सो थिंगा मेळटो म्हणून लागली सो तेका लागून येयली मागीर पोत्तून आमी घरा आनी दोगांय खेळटा आनी थंय बसल्या
आयज आनी एक लायट येवपा आसलो ती आजून येवंक ना बाय 11 कितें येतो म्हणलोली आजून फोन येवंक ना म्हाका तेंगेलो येतो कितें खबर ना आनी सगले टॉयज केला म्हाका घरा दाखयता टॉयज केला हेजे आख्खो आनी हांवें बसलें सो आयचो ब्लॉगिंगा काबार कोता आनी एडिटींग कोता अपलोड कोता बेगिना आनी मागीर दुसरो पर्पज कोता चोयता कशें कितें तें ओके आमी आयचो तुमकां ब्लॉग कसो दिसलो बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा कमेंटार सांगाय कसो दिसलो तो आनी आजून तुमकां सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा मीची नेक्स्ट ब्लॉगान बाय गाईज